rano, परमेश्वराची स्तुती कुशल कायेन कोरा कुशल कायेन कोरा सगळी तुम्ही पोरजानो देवाक शाबासकी दिया सगळी तुम्ही पोरजानो देवाक शाबासकी दिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. आयचो विषय पवित्र पुरीस सगळ्या देशांक धर्माक आनी संस्कृतायेक एकवटूंक संवादाची वेदी. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या सेवा धर्माचो विषय पवित्र पुरीस सगळ्या देशांक धर्माक आनी संस्कृतायेक एकठांवूंक संवादाची वेदी. आमकां क्रिस्तांवांक पुरीस जावन आसा एक जोयताची आनी सोडवणेची खुणा. दुसऱ्या धर्माचे तशेंच ओ क्रिस्ती भाव भयण लेगीत पवित्र कुर्साक जायतो मान दितात. हेच वरवीं दुसऱ्या देशा धर्मा आनी संस्कृताये मदें एकवट वाडटा. तर कुर्साकूच आमचो भावात तिरावून देव आनी मनशां मदलो एकवट गोड करूंक मागतना दुसऱ्या धर्मा आनी संस्कृतायेक एकवटूंक वावरूंक पवित्र कुर्साचे बोट ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. आणि मोगार बाबा बिडांदो या 7व्या नोवेनान आमी वांटो घेतना ह्या विशयाचेर आमी आलतना सगळ्या धर्मां खातीर आनी दोर फुडाऱ्यां खातीर आमी मागुया आनी आमी सगळे धर्म एकाच जिया देवाक ओळखूंक पोदीपाड नमस्कार करूंक आनी भाशेन ताचो अणभव आमच्या जिवितान घेवंक हे भाग सगळ्यांक आमकां फावो जावंक हे मिसा भेटेन मागतना जायती पावटी घोडे धर्माक लागून समाजान संवसारान भेद वेगळोचार जाला. आमी आमच्या उतरांनी आमच्या जिविताच्या तालीन दुसऱ्या धर्मांक भाव भयणांक मान दिवंक रेस्पेद दिवंक भाव भयणपणान चलूंक तांची एक भाशेन तांचे सगळे बरो संवाद करूंक आमी चुकल्या. आमच्या आपस्वार्थपणान वा अप्रमाणीकपणान घोडे जायती पावटी धर्माचे चालीन आमी जाल्या. हे उडकून घेवन त्या जेजू मुखार आमच्या सगळ्या पातकाचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो मोसगून हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बायग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवालागीन विनोद कर म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सर पुर्वेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. भाव भयणींनो हे नोवेन आमी केरीत भाशेन पोकळी व्हड समुदायाचे भाव भयणांक भेटयता. ही आमची भाव भयणां आपले समुदाय नासतना ह्या वेळार ताचे खातीर आमी मागता दर एका कुटुंबा खातीर दर एका भाव भयणां खातीर तांच्या फामिली खातीर तांच्या भुरग्यां बाळां खातीर तांच्या वावर दोंद्या खातीर सगळ्या तांच्या मागण्या गरजां खातीर हे आमच्या समुदायाक मागतना आमी मागता सांतान आनी जोकिना फेर्नांडीस ताणें मीस भेटयला तांचे खातीर हे सोपून गेल्ल्यांक सासणाचे संजे सूख फावो करूंक. तशेंच आमच्या भाव भयणांनी मागणी मागल्यांत तांची नांवां काडून तांचे पासत आमी मागुया. Azuciana and Caetano Simois सोपून गेल्ल्यांक, मेनिनो फेर्नांडीस सोपून गेल्ल्याक, स्टीवन टेरन्स and कुटुंब तांची भलायकी पासत, स्टीवन and सेल्विन सिमोइस तांची भलायकी पासत, सुकोर and फिलिपा सिल्वा तांची भलायकी पासत, सेबास्टियान पिंटो सोपून गेल्ल्याक,
एलिया फेर्नांडीस देवाक ती आर्गां दिता. मिल्टन आनी प्रिमा फेर्नांडीस भलायकी पासत. एरी फेर्नांडीस भलायकी पासत. मेल्विन पिंटो आर्गां दिता देवाक. तेरेझीन आनी फ्रांसिस्को पिंटो भलायकी पासत. एलेन्सी आनी रॉनी फेर्नांडीस आर्गां दिता. फ्रेडी गॉमिस आपली नोकरी खातीर मागता. फातिमा आनी पॉब्री रोशा भलायकी पासत. जेस्टन रोशा भलायकी पासत. स्टीवन पिंटो भलायकी पासत. लेस्ली फालेरो भलायकी पासत. पीटर मिरांडा आनी कुटुंब देवाक आर्गां दिता. रोसारियो आनी अल्बिना फेर्नांडीस सोंपून गेल्ल्यांक. जुआंव आनी जोआनिता फेर्नांडीस सोंपून गेल्ल्यांक. मिशेल फेर्नांडीस सोंपून गेल्ल्या. जो सिमॉइस भलायकी पासत. क्रिझिना फेर्नांडीस आनी कुटुंब भलायकी पासत. मार्सेलीन फेर्नांडीस सोंपून गेल्ल्या सगळ्या आनी ताच्या कुटुंबाच्या आत्म्यांक. आनी दोमिंगो सिमॉइस आनी कुटुंब तांचे कुटुंबाचे शांती खातीर. हे सगळे आमच्या भाव भयणाची मागणी ह्या वेळार हे भेटेंतल्यान आमी उबारता. सर पुर्विदारा देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, सोम्या जेजूचे पुनर्जीवनपण आमी ओळखूंक पावल्या. ताच्या पवित्र आत्म्याच्या मोगा वरवीं नव्या जिविताक आमी उठोवचें कर. आनी आमचे सगळ्या धर्मामध्ये आजच्या दिसा या आमच्या पवित्र कुर्सा मुखार आमी मागतना संवाद जावंक तुजो आशीर्वाद आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं गरो देव तुजे सोबेन पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेले वाचप. पावलो आर्योपागाचे महासोबे फुडें उबो रावलो आनी असो उलयलो. आटेन कारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम दोन पाळपी मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना अनवळखी देवाक हो बरयल्लो नामलेख आसलोली एक वेदी हांवें देखली. बरें तर तुमी वळखनासतना बसतात तोच देव हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेय रचला तो देव स्वर्गाचो आनी पृथ्वीचो धनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कित्याचीच आपणाक गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी तो घेयना. उरफाटीं सगळ्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगळ्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशाक तावन सगळ्या मनशाकूड ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तोगचें तें ताणें थारायलां आनी त्या त्या राष्ट्राच्या देशाक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सोपून सांसपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोडून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सवें आमी जियेतां, भोंवतां आनी आसां. अशेंच तुमचे मदल्या कांय कोव्यांनी सांगून दवरलां आनी सगळीं खरेपणी ताचीच भुरगीं. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटूच देव मनशाचे कडेन आनी हिकमतीन केल्ले भांगाराचे, रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेनारपणाच्या काळाचेर देवान लक्ष घालूंक ना, पूण आतां सगळे कडेन आसलोल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची नितीवंतपणान नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला आनी ह्या मनशाक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन करूंक ताची खात्री ताणें आमकां सगळ्यांक दिल्या. देवाचें उतर हें. देवाचें उडकार.
जबाबाक आमी गीत घेवया C15 देवा उतर आमी घेतला देवा उतर आमी घेतला ताकाय आमी जबाब दिला जबाब जावं दी जिविताचो मोगन केले बेचवणेचो बापा तुझे उतर म्हणता मोगन तुका जिवीत वोगता बापा तुझे उतर म्हणता मोगन तुका जिवीत वोगता बापाक समोर पिले जिवीत ताच्या सुत्रार बांधून हाडून हेच बेचवणे जेसू वरवीं आत्म्याचे बाळ आमचे देवता बापा तुझे उतर म्हणता बापा तुझे उतर म्हणता मोगन तुका जिवीत वोगता उद्गाराक सगळीं उबी रावया Solveig Sporak, Zoe, Zoe, Solveig Sporak. Solveig Sporak, Zoe, Zoe, Solveig Sporak. Solveig Sporak, Zoe, Zoe, Solveig Sporak. Solveig Sporak, Solveig Sporak, Zoe, Zoe. Jesu bapaचे उतर तू ताच्या मोगाची खबर सांग जेसू कालोकां तुज वाटू आमकां बापाशी पावूंक ये Solveig Sporak, Zoe, Zoe, Solveig Sporak. Solveig Sporak, Zoe, Zoe, Solveig Sporak. Solveig Sporak, Zoe, Zoe, Solveig Sporak. Solveig Sporak, Solveig Sporak, Zoe, Zoe. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू मार्कू परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका आसूं आनी थंयचो उठून तो तिराच्या आनी सिदोनाच्या प्रांतांत गेलो आनी थंय तो एकलो घरांत भितर सरलो हे कोणाक गमलोलें ताका नाका आसलें पूण ताची खबर लोकांक कळो नासतना उरली ना ताचे विशीं आयकूना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताचे पांयां पडली अजून ल्हान आसलोले तिचे दुयेचेर मेडो आत्मो बसलोलो ती बायल ग्रेग आसली आनी जल्मान सिरोफिनेशिकारान आनी आपले दुवे वेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली ताणें तिका जाप दिली भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावन दी कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून पेट्यांक घालप सारकें न्हय पूण तिणें परती पाडून ताका म्हळें ओय सायबा पूण पेटे मेजावेले तोडा भुरग्यांचे पोट्टा ते कुडके तुकडे खातात न्हय आनी ताणें तिका म्हळें या तुज्या उतरा पासत बरे भाशेन वच तुजे दुवे वेलो देंवचार भायर सरलो आनी घरा वच जाल्यार तिका भुरगें अंथरुणार आड पडलोलें मेळ्ळें आनी ताचे वेलो देंवचार गेल्लो म्हूण घुमून आयलें जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबा भुण्यादो आयज आमच्या सांत कुर्साचे पुर्बेक नोवेनाचे 7व्या दिसान किरीत भाशेन आमी धर्मामध्ये संवाद ह्या विशयाचे नियाळटाव आनी कशे तरेन पवित्र कुरीस जावन आसा म्हूण वेदी सगळ्या धर्मांक एक बरो संवाद करूंक एक एकचाराचो संवाद करूंक हो विशय आयच्या दिसा आमी नियाळटना म्हज्या मनांत येता की जायते पावटी आमी
चिंता जायती वस्तू असल्यार कितें जाता घुसपाक गोंदळ जाता आनी हे भाशेनूय आमी तर पळयल्या संवसारांत जायते धर्म आसात न्हू फकत क्रिस्तांव हिंदू आसा मुसलमान तरेचे धर्म आसा कितले आमच्या भारत देशांत जाल्यार घुसपाक गोंदळ जाता काय डज इट मेक ए कन्फ्युजन हे सगळे धर्म आमकां एक भाशेन वाटो एका उंच वेतेल्या दोंगराक आमचो फामाद स्वामी विवेकानंद जेन्ना वर्ल्ड रिलीजन काँग्रेस अमेरिके 18व्या शेंकड्यान 19ल्या वर्सांनी तो गेलो तेन्ना ताणें म्हणलें आमच्या भारत देशांत जायते धर्म आसात आनी सगळे धर्म एक भाशेन आमच्या देशाक गरजेचे सगळे आमी एकवटान शांतीन जिवंक देशाची प्रगती जातली जाल्यार धर्म एकदम गरजेचे आनी दर एक धर्म गरजेचो ताणें म्हणलें आयच्या दिसा भाव भयणींनो हेच एक भाशेन धर्माचे मोल आनी थेवो आमी पळोवया सगळे धर्म गरजेचे गुडे स्वामी विवेकानंद एक बरी देख दिली दोंगरा जायते वाटा तरेन थोडे वाटून नीट सरळ आसात रस्ते रोखडेच पावतात थोडे रस्ते वाटो आसात वांकडे तिंकडे पळपांनी वेतले थोडे कांट्यांनी वेतले थोडे अर्द वाटेरच बंद जातात तरेचे रस्ते पूण सगळे सोर वयर पावतात तो ताणें हे भाशेन एक ही संवादाची देख दिली आमकां सगळ्यांक भारतीय नागरिकांक देशाच्या भाव भयणांक आमी सगळे एकचारान जिवंक एकवटान जिवंक सगळ्या धर्मांक मान दिवंक हेच खातीर भाव भयणींनो गरजेचे आमी ओळखून घेवंक म्हजो धर्म सारको तुजो धर्म सारको हे भाशेन ना ही भाशेन आमच्यान संवाद हो भावपण हो आमच्या देशाची प्रगती करूंक जायना वो आमी चड तुमी उणें हे भाशेन करूंक जायना सगळे धर्म देव अणभव दिवंक वावरतात गॉड एक्सपिरियन्स आमकां कित्याक सगळे इतले धर्म आसा जाल्यार कितें आमकां सांगता की आमकां सगळ्या मनशांक गरज आसा वी हॅव अ नीड अ स्पिरिच्युअल नीड हो आमचो देव रोचणार ताका ताची ओळख घेवपाक ताची समजिकाय घेवपाक ताच्या एकचारान रावपाक आनी भाशेन आमी वाडपाक कित्याक आमी जाणा ह्या संवसार आमचो 4 दिसांचो थोडीच आमची वर्सां मागीर आमी पिडेन पडटा आनी उपयोग जाता जायना तेन्ना आमचे लायन घडोना तेन्ना आमी वयर पडयता नोदोर मारता देवाक देव आसा म्हूण ताणें आमकां रोचला म्हूण आनी भाशेन ह्या देवाक सोद जाता आनी इतिहासान संवसाराच्या इतिहासान पळयता जायते मनीस येयले गेले आनी सगळे सोद कोत्तात देखून हे धर्म आसात आमकां सगळ्यांक ही भाशेन देवाचो अणभव दिवपाक आमचो क्रिस्ती बाबार्थ आमी जाणा एक धर्म एक भाशेन शिकयता आमचो क्रिस्ती बाबार्थ म्हणटा देव आयलो आमचे मदें आमचे सोदीन आमकां आपलो अणभव दिवपाक आपलो मोग दिवपाक आपली सोडवण दिवपाक आनी भाशेन खुरीस जावन आसा आमची खुणा धर्माची जेजू मेलो ताचेर मनशा कुडा पातकांतली वायटांतली सोडूंक आनी मनशा कुडा पेकुणीन संधान करूंक आनी भाशेन एकचार घडोवन हाडूंक देवा मनशा मदें ही आमची शिकवण पूण जेन्ना आमी धर्माची खबर करता तेन्ना भाव भयणींनो सगळ्या धर्मांक तर एक भाशेन आमी संवाद करूंक जाय आनी डिफरन्साचेर न्हय बगर जे आमकां एकठांयता ताचेर सगळे धर्मांक आमी जाणा मोग आसा सगळे धर्म मोग प्रीच करतात आनी गरजेचो आमी मोगा वरवीं देवाचो अणभव घेवपाक सगळे धर्म आमकां सत शिकयता सत आमी आमच्या जिवितान सदांच पयलीं दवरूंक देव स्वताचो देव नितीचो देव तो ह्या देवाक आमी ओळखूंक आनी भाशेन जायते सगळ्या धर्मांनी बरें आसा धर्म आमकां शिकयना दुसऱ्या धर्माची आमी वायट चिंतूंक दुसऱ्या धर्माची आमी दुसऱ्या धर्मांक खेळूंक खंयचो धर्म शिकयना सगळे धर्म आमकां फक्त देवाची ओळख दिवंक देवाचो मोग देवाशी आमी वचूंक वाट दाखयता म्हणटच हो धर्माचो संवाद म्हणटा तो एकदम गरजेचो आयज काळान देखून आमच्या भारत देशान सगळ्या संवसाराक कित्याक जायते फावटी हे चिंतप येता फंडमेंटलिस्टीक आमी सारके आमचो धर्म आमच्या देशान जावंक जाय हे भाशेन आमी वावरता तेन्ना डिस्प्यूट जाता गरजेचे आमी सगळ्या धर्मा सगळे बरी भाशेन उलोवंक समजूंक तांची शिकवण तांची स्क्रिप्चर्स जे आसात तांची जिविताची चाल अदीक करून सोनार डायलॉग म्हणटा ती जिविताची चाली जावंक जाय जिवितान कशें आमी जियेता फुडें दुसरे तरेक संस्कृताय आसात चालयो आसात पूण सगळ्या एक भाशेन गिरेस्तकाय ती आमची एक भाशेन आमकां आमी मोल आमी एप्रिशिएट करूंक जाय तेन्ना की भावभयणपण वाडटा न्हय तुजें सारकें ना हेजें सारकें ना आमी फोर्मोण मारलें तेन्ना भावपण वाडना आनी देव
एक भाशेन आमकां सगल्यांक एकठायता. हेच खातीर आयच्या दिसा भाव भयणींनो, आमी हे संवाद आमी म्हणटा तेन्ना गरजेचो आमकां ताचेर आमी नियाळटाव. संवाद वरवीं एक एक बरी वाट एक भाशेन सगळ्या मनशा फुडाक येता धर्मा मदें. संवादा वरवीं एक भाशेन आमी सगळ्या धर्माचे बरेपण सगळ्या धर्माक मान रेस्पेद दिता आनी सगळ्या एक भाशेन संवादा वरवीं सगळ्या धर्माक प्रॅक्टीस करपाक आधार. सगळ्या धर्मांनी आपले आमच्या कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे आपले प्रॅक्टीस करपाक आमी मान रेस्पेद म्हणटच हे जावन आसा संवाद जो गरजेचो आयच्या काळान जेन्ना आमी उजवाडाच्या शेकड्यान आसा. चिंतूंक जाय सगल्यांक सगळें बरेपण आसा म्हूण. म्हजें सगळें बरेपण ना, सगळ्या मनशां सगळें सगळ्या धर्मा सगळें बरेपण आसा तें आमी ओळखून हे भाशेन आमी संवादान जिवंक. आनी हेच खातीर आमी पळयता आयच्या दिसाक आमी नियाळटा आमी क्रिस्ती भावार्थी खुरीस जावन आसा म्हूण वेदी संवादाची. आनी हांव हो विशय आमी कित्याक काडटा कित्याक ह्या दिसांनी आमी नव्यानान आसा भोव पवित्र क्रुसाचेर आनी खुरीस कितें आमकां सांगता. आयची वाचपां तर आमी आयकल्यात जाल्यार पयलें वाचप आमकां मेळटा बागियोन पावलुचें. आथानियन ह्या शारान ग्रेक शारान तो आसलो तेन्ना आरियोपागूस हांगासर व्हडलो ऑडिटोरियम आसलो आनी थंय व्हडले शिकलेले ग्रेक जावं जुदेव सगळे लोक येतात आनी सगळे धर्माचे मनीस येवन थंयसर प्रवचन करताले. आनी पावलुकूय सोयीक मेळ्ळो आनी तेन्ना तो आयलो त्या शारान ताणें एक वेदी पळयली दिसोन आसलेले देवाक म्हूण. आनी ती वेदीची नदर मारून ताणें एक संदी घेतली जेजूची उडोवप दिवंक. दिसोन आसलेलो देव कोण? तो सोर पदवीदार. ताणें रोचला सोग आनी संवसार ही भाशेन ताजी आख्खी इतिहास देवाची ताणें उगडापे केलें आनी जेजू सोडवंडार म्हूण ताणें परगोट केलें. आनी भाशेन हें करता हें सगळें ताणें केलें तेन्ना एक ओळख दिली धर्माची जेजूची. ताचे सोबी आमी जियेता भोंवता आसा. हो देव पयस ना वयर ना, तो आमचे मदें आसा. वी लीव इन हीम वी लीव वी मूव इन वी हॅव आवर एक्झिस्टन्स. हो देव आमचे मदें इमान्युएल हे सोत ताणें एक भाशेन परगोट केलें. तितलेंच न्हय ताणें म्हणलें सगळीं आमी देवाची भुरगीं, सगळीं आमी देवाची भुरगीं. म्हणटच वागीन पावलो आनी पळयता कितली ताका दिशा आसली. संवाद ताणें केलो आनी सगळ्यांक तें मानवलें तें जें ताणें परगोट केलें. हे भाशेन सगळीं आमी देवाची भुरगीं म्हूण. न्हय मुर्त्यांक आमी बुजता न्हय एका ताका ना, आमी जिव्या देवाक जडे आमकां रोचल्यात ताका आमी बसता. म्हणटच ही भाशेन ती वेदी ताणें म्हण दिसोन आसले देवाक हो जीव देव जाणें रोचला सोर्ग आनी संवसार जेजूची ओळख ताचे वरवीं ताणें ताका फावो केली. देणें भावार्थाचें देणें दिलें. म्हणटच हे भाशेन संवाद जाता जेन्ना ओळख आमी दिता धर्माची तेन्ना आमी खालतीकायेन वावुरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता ही सिरो फिनिशिकान वस्तोरी येता जेजूची. ग्रेक जुदेव न्हय ती ग्रेक जावन आनी ती येता थंयसर आनी जेजूच्या पांया पडटा म्हणटा म्हज्या दुयेच्या देंवचार बसला सायबा तिका बरी कर. जेजू तिका अपमान केल्ल्या भाशेन म्हणटा भुरग्याचे उंडो मेजावेलो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय. आनी ती म्हणटा सायबा मेजावयले पडटा ते कुडके तरी सुणे हातात न्हू तात्पुरते कुडके हातात ते तरी दी. हे भाशेन वाणपण करता जेजू लागीं. एक संवाद करता, एक खालतीकायेन मागता जेजू लागीं. जेजू जाणा आपलो जेजू आयकुतलोच म्हूण भावार्थान ती मागता. जेजू तिजो भावार्थ पळयता. जेजून तिका तपासली चोळपाक दिसता येयल्या काय गरजां खातीर ताचेशी पळयता तिचो भावार्थ तपासल्या म्हणटा गे हो तुजो भावार्थ वच तुका जाय तशी जा तुजी दूख बरी जावं. आनी भाशेन थंयसर आमी पळयता खालतीकायेन संवाद कांय बरे मानान जेजू तिका दिता आनी तिजो भावार्थ वाखाणटा. भाव भयणीनो सगळे धर्म आमकां भावार्थ दिता. भावार्थ तो ना धर्मान की आमचो देव आमचे आमी देवाचो अणभव घेवंक सोदता आनी हो देव आमकां शिकयता ते वाटेन चलूंक देवाचे भावार्थ दवरिना दोन दिसते एम्प्टी. लेट इज नॉट एम्प्टी आवर रिलिजन्स ऑफ गॉड एक्सपिरियन्स. चाली रितीचेर आमचें ध्यान मन दवरचें न्हय. खुरीस जावन आसा एक वेदी थंयसर जेजूचो अणभव आमकां मेळटा. आनी आमी जाणा क्रिस्ती भावार्थ सगळ्या मनशा कुडाक शिपडला. सगळे जेजूय आमी वेता क्रिस्तांव संवाद करूंक एकचार करूंक भावपण घडोवन हाडूंक सगळें देवाचो मोग घेवन. तर हाचे दिसा हेच देवाच्यो तोर आमी आमच्या काळ जमानान घेतना आमच्या देशा खातीर मागुया. आनी आमी क्रिस्ती भावार्थी आमकां जबाबदारी आसा. सगळो लोक आमकां मेळत कसलो लोक सगळ्या लागीं बरे भाशेन संवाद आमी करून जिविताचो अदीक करून संस्कृतायेचो आमच्या जिविताची चालीचो संवाद आमी करूंक आमच्या भावार्थांतल्यान ही भाशेन देवाचो मोग आनी अणभव आमी कुर्सा वरून दिवंक हे मिसाची भेटेन आमी खालतीकायेन मागुया. थोडीशी आमची मागणी ह्या वेळार धर्माच्या संवादा खातीर आमी बापा मुखार उबारया.
आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी धर्म आणि संस्कृताये एकवट वावरूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्म आणि देशा मदें दुस्फोट पैसावून समाधानाचे संवाद करपी जावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या वाड्यांत रावतल्या सगळ्या भाव भयणांनी कोश्टा आडकुली वेळार कुर्साचेरूच विस्वास दवरूंक आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचें बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज संवसार भर कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतो कश्टवतात आनी मरून गेल्यांत मेल्ल्यांक सोर्गीचें सूख मागतना हे पिडेक बेगूनच इलाज मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोकलीवोळ समुदायाची भाव भयणां ही नोवेनाची मिसाची मांडावळ करतात. पूण ह्या दिसांनी आमच्या ह्या पवित्र कुर्साच्या नोवेनाक हांगा एकठांय येवन मिसा बलिदानात वांटो घेवंक जायना. देखून कोकलीवोळाच्या भावा भयणांनी ओत्मीकपणी जेजूक सदांच चिटकून रावन जेजूच्या कुर्साक मोगान वेंग मारून एकामेका सवें मोगान आनी समजिकायेन जिवंक आमकां पवित्र कुर्सान सदांच बरे भलायकेन राखूंक आनी सांबाळूंक म्हूण पवित्र कुर्साची मजत आमकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्गींच्या मोगाळ बापा ही आमची थोडी भावार्थान विस्वासान केल्ली मागणी आयकून घे. आनी हांगासर आमची सगळीं गांवची भाव भयणांची तांची खासगी गरजो मागणी तुजे मुखार उबारता ती दोळीन आयकून घे. ही आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दाना तळेच्या वेळार आमी गीत घेवया C43. वेदीचेर रुंड्या सोवे आमची काळजां दवरता सुखाने दुख सोराम गेले जेजू तुका भेटयता सुखाने दुख सोराम गेले जेजू तुका भेटयता उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या रावता कुर्साची तुजे बरे जेजू मनशां तारोना कुर्साची तुजे बरे जेजू मनशां तारोना. म्हज्या बाबा भयणांदो हे आमचें बलिदान सर परविदार देवा बापाक मानता तसले सामून मागुया. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या हातान पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रोसण जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमी तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक बीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर काडी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्तेद भजन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरो ना पूण सासणाक आसा जिवो.
देखून पास्कांच्या संतोषाच्या नादार उलासता सगलो संसार आणि सर्गींचे सोर दोलबार निरोंतोरी गायता तुझे मुखार. पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्याच वैभवान. सर्गीन तुका जय जय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पोवीत, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कॉश मरोन सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर खंयची. तेच परी जेवणातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचे हें रगत. पातकाचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनच्या पसत हें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरा. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कुडे रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बैगून बापा, फिलिप नेरी आमचो गोवणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते सगळ्या सोपून गेल्ल्या ह्या मिसा बेटीन आमी मागतल्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे शागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझे पोळ सुडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरे देवाची माई संगाती सपोती बायगून जुजे, बायगून दोरमुता, आमचो आस्कारी बायगून जुजे वाज, बायगून फ्रांसीस शावियर आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू शिकवलेले मागणे म्हणटाना सगळीं देवाची भुरगीं खंयच्याय धर्माची आमी जावं, देव एकूच, देव मोगाळ बाप, देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता, सगळ्यांक आमकां राखता, सांबाळटा, सगळ्यांक आपणाशी वता. हें जेजून केलें. तो ह्या वेळार ताच्या कुर्सार तावन बरोबर बापाची भुरगीं कशी उलो मारुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली सगळे तरेचे उणे बावार्थांतली भेद वेगळो धर्माच्या भेद वेगळोचरांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर वर्षान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माय मोगान जेजूची शांती. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. तुझी दातुतीन आमच्या आत्म्याक तशीच पुरी भलायकी अनुभूती. आपल्या बापाचो मोग आनी काकृत आमकां सगळ्यांक मनशाकुराक दिवंक 2 दिसा या ताच्या मासा रोगताच्या जेवणांतल्यान तो हाची जाता आनी कुर्साचे वेदी वरवीं सगळ्या मनशां कुराक तो एकठायता. मोगान आनी बावार्थान ताका शेवतां ही सगळीं सुभागी. सोमयाचे तुरयेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शिवंक वेतना गीत घेवया D47. एकठांय केल्या एक चितान आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचें दादोसपण आनंदानी वर्तेपण एकठांय केल्या एक चितान आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचें दादोसपण आनंदानी वर्तेपण जोय प्रीती मोग वस्ता तुय देवाची रासा जोय प्रीती मोग जोय प्रीती मोग तुय देवाची रासा जोय प्रीती मोग वस्ता तुय देवाची रासा जोय प्रीती मोग तुय देवाची रासा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रोगोत घेतला. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कारालें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायला. या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण कालतीपणी तुजे लागीं मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. नोवेनाचे मागणें. भोव मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, देवाचे शिडे, देवाचे शिळे, हांवें किरकोळ पातकी तुका आनी तुज्या कुर्साक मान दिवन नमस्कार करता. वस्तो कुरी आमच्या पातकाचो याच कुर्सान तुज्या खांदार गावो केलोय. वस्तो कुरी जाचे वरवीं तुज्या दोनूय हातान दोनूय पांयान गावे केले. तुजी आडां चेचून उडयली. याच कुर्सान तुजी दूख चोडयली आनी शेकी याच कुर्सार तुवें तुजो प्राण सोडून आमकां सोडवून जोडली. आयज हांव हांगा आसा. सगळ्यां पयलीं तुका दिनवासता. तुवें ह्या किरकोळ पातक्या पासत हो कुरीस खांदार घेतलोय आनी ह्याच कुर्सार तूं मेलोय. तोर मोगाळ जेजू, ह्या कुर्सान आमच्या दिसपट्या जिविताचे कुडीस उबारून आमकां तूं बोल दी. आमच्या वरांत पिडा ओनीत खून दूख आसा जाल्यार आमचे वेल्यो निवार. ओदी करून हे म्हजे गोरचेन तुजो आलाशिरो फावो कोर. ओगेपणान ह्या वेळार आमची खासगी गरजो जेजूच्या भोव पवित्र कुर्सा मुखार उबारुया. आमच्या घरांत पिडा आसा, दूख आसा जाल्यार, आमचे सोरबंती ओनीत आसा जाल्यार, वेगळोचार भेद आसा जाल्यार जेजूक आमी भेटुया ताच्या कुर्साक. सगळ्या धर्मां खातीर मागुया. दोन फुडाऱ्यां खातीर, 3 फुडाऱ्यां खातीर मागुया. एकचारान आमी सदांच एकवटान आमी जिवंक.
मोगाड माये मोगाल माये कुर्सामुळी कुर्सामुळे तू उबी तू राहून उभी राहून तुझ्या पुताच्या तुझ्या पुताच्या कष्टांनी कोष्टाने तुवें तुवें वांटो वांटो घेतलोय घेतलोय तुर्या तुझ्या किरकोळ किरकोळ पातक्याची पातक्याची मागणी मागणी ऐक आयक आणि आमचे आणि गोरजो आमच्यो गरजो जेजू फुड्यान वर जेजू फुड्यान वर मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोबे आसूं आनी सोर परविदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो सुबांपणी सगळ्यांचेर आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या चिजच्या बोक कुर्सांतून एकचारान एकवटान जिवंक तुमकां धाडटा देवाचें उडपकार भाग्यवंत Santa Cursa, तुझे कृपे निवार्यामका, तुझे कृपे निवार्यामका, दुस्मानाच्या दाखले, तुझे कृपे निवार्यामका, तुझे कृपे निवार्यामका, दुस्मानाच्या दाखले, O भाग्यवंता Santa Cursa, तुझे कृपे निवार्यामका, तुझे कृपे निवार्यामका, दुस्मानाच्या